मिसाचे सुरवातेक गीत गावया A6 देव आमचो बाप पेज 3 A6 पेज 3. देव आमचो बाप तूं मोचो बाप देव आमचो बाप तूं मोची भूंय जेजू आमचो बाप आनी आमी एक जेजू वस्तुंगी आमी सगळीं एक देवा उतोरायको नांव तेन्ना आमी एक जेजू वस्तुंगी Dev amco baap, tu moco baap, Dev amco baap, tu moci boi, Jezu amco baap, ani ami ek, Jezu ostongi, amin sogli ek. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे हे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. अपुरबायेच्या पवंबुयनानो आयचे मीस भेटयता नातालीन मारिया सावियो डायस आनी ताची घरची ह्या कुटुंबांत शांती समाधान फावो कर म्हूण आमी मागता. तेच बरोबर आयच्या दिसा मार्ता पेरेरा आनी फेबियान फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयतात. दोनूय देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण बापाक आमचें मागणें चालू दवरुया. मोगाच्या इश्टानो, आयज आसुमत सायबिणीच्या परबेच्या तयारेचो 7वो दीस. क्रिस्तांव म्हणटकूच आमचो पयलो आनी वयलो कायदो भावार्थ सांबाळप आनी भावार्थाक गोवाय दिवप. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय भावार्थाच्या जिविता उदेशी. सांत पावल गालेसियाकारांक बरोवन म्हणटा, हांव आतां जियेता तो हांव न्हय तर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. तर आमच्या जिविताची चाल आनी वागणूक क्रिस्ता भाशेन आनी क्रिस्ताक परगडटा तसली जावंक जाय. आमचें जिवीत न्हय आमचें पूण क्रिस्तान दिल्ल्या फुंक्या देणें म्हूण मानून घेवन दिनवासने आनी ताच्याच भावार्थाच्या गोवायचें जिवीत जियोंक कृपा आनी आदार ह्या पवित्र मिसाचे पेटेंत आमी मागुया. आज तयारीचो 7वो दीस. तुमी म्हजे गोवाय. कशें गोवाय? भावार्थाच्या जिविता उदेशी आमी जेजूक गोवाय दिवंक शकता. तरी आमी सांत वांटो घेतना आमचें जण एकल्याचें जिवीत बापाच्या हातान घालुया आनी भावार्थान आमकां बोर म्हूण आसून सायबांचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. आनीक जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या, आमचें काळीज आमी निबोर केलां. भावार्थ दवरूंक जायते फावटी आमी वाजेल्या. ह्या खातीर माफी मागुया, काकूत मागुया. Hodol kadis mauce kurmaka novo bodol kadis mauce
जावं तुजे सारको तूच मोचो खुमा हांव ती माती गोडून गोड म्हाका मोच्या सोम्या बोदोल काडीस मोचे कोर म्हाका नवो बोदोल काडीस मोचे जावं तुजे सारको सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोम्याक काकूत कोर सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आमचे जण एकल्याचे मागणे दोनूय देवाक आमी उबारुया. आमचे बाटीकारांचो उगडास करुया. हांगासर आसात, परदेसांत, दुर्यांत, लंडनांत वावर करतात. तांकां सलामती राख आनीक सांबाळ म्हूण आनी तांच्या वावरा धंद्यांतल्यान क्रेस्कायेची देणी कुटुंबांनी ओतय म्हूण आमी मागता. कितें भाशेन जी घोव बायल एकामेका सोबे मोगान जियेनांत दोशी जातात, इल्ल्याशा कारणांक लागून एकामेका ताई झगडटात, तांचो आमी उडास करता. तेच बरोबर ही पिडा, गंभीर पिडा ती वाडत आसा. जायते जाणांक ही पिडा लागल्या. तांकां बेगीनूच ही पिडेंतले मेकळे कर म्हूण आमी मागुया. कोनवाड्या बापा, आसून सायबीण मायेक, जेजूक आमचे मायेक आमी भक्तीन वोन दिता. तिची दोळ्यार विनवणेन सगळ्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी भावार्थांत आनी शांतीन आमकां सदांच थीर कोर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, भावात म्हणजे कितें? भावार्थ आमी रावतांव त्या बऱ्या देण्याची खात्री आनी आमच्यान पोल्योंक जायनात त्या वस्तूचो पुरावो. भावार्थाक लागून आदल्या काळाची मनशां देवाक बरी मानवलीं. आख्खी पृथूम देवाच्या एकाच उतरान रचल्या म्हूण आनी आतां दिश्टी पडटा तें सगळें पोल्योंक जायनासलें तांतलें घडोवन आयलां म्हूण भावार्था वरवीं आमी सजमतांव. भावार्थाक लागून आबेलान कायनाच्या योजना परस व्हडतो योद्न देवाक भेटयलो आनी देवाक तो मानवलो, कित्याक देवान ताची भेटवणी मानून घेतली. आनी तो मेलो लेगून जाल्यार आपल्या भावार्था वरवीं तो आजून उलयता. भावार्थाक लागून देवान इनोकाक मरणांतलो वाटायलो आनी उखलून व्हेलो आनी तो कोणाकूच मेळूंक ना, कित्याक देवान ताका उबारून व्हेलो. ताका उखलून व्हरचे आदीं इनोक देवाक मानवलोलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. भावार्था विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानोंक जायना, कित्याक देवाशी वेतोल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतात तांकां तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. भावार्थाक लागून नोयेन देवाक ताका आजून दिश्टी पडूंक नासलेल्यो वस्तू गमयल्या उपरांत
बोगतीन देवाक कान दिवन एक तारून बांदलें आनी ताचे वरवीं तो आनी ताचें कुटुंब वाटोवलीं. आपल्या बाबार्थान आख्ख्या संवसाराचें वांकडेपण ताणें दाखयलें आनी बाबार्था वरवीं मेळटा तें प्रमाणीकपण ताका फावो जालें. देवाचें उतरें. देवाचे वडकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजें नांव देवा सदांकाल वाकाणटा. सगळीं म्हणुया. तुझे नाव देवा सदांकाल वाकाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वंदिवंत ताचे तळायेचो ताव घेवंक नजो. जबाब. तुजें नांव देवा सदांकाल वाकाणटा. पिणका पिणकेक तुजी कर्तुत्वां पोरकोट करता. तुज्या बोलिश्ट करण्याची खबर गाजोयत वेता. तुजी किर्ती कितली गाजता, तुजी मोहिमा कितली फांकता. तुज्या अचोऱ्यांची खबर सगल्यांक पोरकोट जाल्या. जबाब. तुजें नांव देवा सदांकाल वाकाणटा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoizo. Sorvesporak zoizo. स्वर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. Sorvesporak zoizo. Sorvesporak zoizo. Sorvesporak तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. माते वापर म्हणणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ पडतो मा. मोहिमा तुका सोम्या. थंयसरलो जेजू फुडें वेतना दोकुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता, आमची काकूट कोर. आनी तो घरा पावतोच कुड्डे ताचे सुरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हळें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी स्वत मानतात. आनी ताणें म्हळें, ओय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणें तुमकां घडूं दी. आनी तांचे दोळे उगडले. ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गोमचें न्हय. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत ताचें नांव तांणी गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाकाणीन तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणानो, आज तोयरेचो 7वो दीस. तुमी म्हजे गोवाय. कशें आमी गोवाय जातले हांव? भावार्थाच्या जिविता उदेशी आमी गोवाय जावंक शकता. भावार्थ म्हणजे कितें? दिश्टीपणान त्यो वस्तू
आसा म्हूण आमकां खात्री दिता तें जावन आसा भावार्थ. तर भावार्था प्रमाणें जिवंक आनी भावार्थाचें जिवीत आपणावंक आयचो सेवाधर्म म्हाका आनी तुमकां आपयता. स्वर्ग आसा, आमची मेलिल्लीं स्वर्गार पावतात ही खात्री आमकां आसा. हो भावार्थ आमकां आसा आनी ह्या भावार्था प्रमाणें आमचें जिवीत दिसा दिसपट्टी आमी चलयता. एक शेतकाराक भावार्थ आसा की आपूण बीं घालता तें वाडटलें, फुलतलें, तांदूळ गोठो मेळटलो ही ताका खात्री आसा. जायते फावटी बाबा भयणानो, आजकाल आमची संवय कितें, दिसना त्या वस्तूंचेर भावार्थ दवरूंक आमकां आगोड लागता, आमकां कठीण लागता. म्हजो धाकटो नेफ्यू ऑस्टीन, ताका हांवें एक गिफ्ट घेतलो आनी ताका सांगलें फोनाचेर, हांवें तुका एक बरोसो गिफ्ट घेतलेलो आसा. तो खुशाल जालो आनी म्हणूंक लागलो, माम व्हिडियो कॉल कर आनी तो हांव पळोवंक सोदतां. भाव भयणानो, आजकाल अशेंच जाता. विस्वास दवरूंक, भावार्थ दवरूंक जायतें कठीण आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा. पाप साहेब लुमेन फिदेई, भावार्थाचो उजवाड, हे गवळीक चिटींत तो म्हणटा, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या वरवीं आमचो भावार्थ थीर जाता. Romans 10:17. Faith comes from hearing the message, and the message comes by preaching the word of the Lord. भाव भयणानो, क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी भावार्थ उत्पन्न जावचो अशें म्हणलेलें आसा. जाल्यार भाव भयणानो, आमचो भावार्थ कसलो गाय? जोवाच्या शुभ वर्तमानांत John 11:45, they believed in him. भाव भयणानो, पाचारूंक आयलेल्या जुदेवांकारांक तांणी जेजूचेर विस्वास दवरलो. आज भाव भयणानो, विस्वास आमकां दवरूंक आनी भावार्थ दवरूंक कठीण लागता जाल्यार दिसा दिसपट्टी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान मिलाग्री घडटात. आमचे दोळे आमी सारके उगडुया, आमचे कान आमचे उक्ते दवरुया आनी देवाची नवलां विस्मितां आमच्या जिवितांत आमी पळोवया. इल्लोसो सांसवाचो एके भाशेन कोणो तो तुमच्या जिवितांत भावार्थ कसो आसा जाल्यार तुमी म्हणूंक जातलें दोंगराक, हांगा तर तें दुसरे सुवातेर वच, आनी तें तुमचें आयकतलें. भाव भयणानो, असोच एक फावटी पादविगार सरमांव सांगतालो ह्याच भावार्थाच्या विशयाचेर, आनी ताणें ही खबर सांगल्या उपरांत एक जाणटी आवय बरे भाशेन हें उतर आयकता, घरा लागीं येता आनी रातचें जोनेल उगडटा आनी दोंगराक सांगता, आरे दोंगरा तूं पयस वच, आरे दोंगरा तूं पयस वच. आनी तें जोल्लें धांपून ती न्हिदूंक वेता. दुसऱ्या दिसा मिसाक वेता. मिसान वांटो घेतलो म्हणटकूच परतून सकाळ फुडें हें जोनेल उगडटा आनी जोनेल उगडल्यार पळयल्यार कितें, दोंगर आसा तेच सुवातेर आसा. आनी तेन्ना ही बायल, जाणटी बायल म्हणूंक लागली, हांव जाणाच आसली तो दोंगर दुसरे सुवातेर वेचो नासलो म्हूण. भाव भयणानो, असलो आमचो भावार्थ. आनी ह्या भावार्थाक लागून जायते फावटी आमच्या जिवितांत
9 विजमितांक इनाम आमकां मेळोना. पापसाहेब गवडीक चिटींत लुमेन फिदेई भावार्थाचो उजवाड नंबर 53 हातूंत अशें सांगता, कुटुंबांक ल्हानांक तशेंच वाडलेल्यांक वाट दाखयता तो जावन आसा भावार्थ. आनी भुरगीं कुटुंबांत आपल्या आवय बापायचेर भावार्थ दवरूंक शिकतात. भावा भयणांनो, भावार्थ ना जाल्यार आमच्यांनी जेजूक गोवाय दिवंक जायना. भावार्थ आसत तर आमकां इनाम फावो जाता. हें सोत पयल्या वाचपांतल्यान आमकां सिद्ध जालां. भावा भयणांनो, एका गांवांत एक पाद्री आयलो आनी तो गांवांत एक बरेंशें ब्लेसीड सॅक्रमेंट चॅपल बांदूंक येवजितालो. संस्काराक भेटयलेलें कपेल आनी हाची खबर ताणें आपल्या लोकांक सांगली. लोक खुशाल जालो. थोडे दूड वाडून दिले, थोड्यांनी वावर केलो, थोड्यांनी घाम वारयलो, थोड्यांनी बऱ्यो बुदी दिल्यो आनी हें कपेल तयार जालें. 8 दिसां उपरांत इनॉग्रेशन आसलेलें कपेलाचें. ताची संस्कारणी आसलेली. म्हणटच म्युनिसिपॅलिटीचो नोटीस फादराक आयलो आनी म्हणूंक लागलो, तुज्यान हें इनॉग्रेशन करूंक जावचें ना. आनी तेन्ना पादविकारान ताचे लागीं विचारलें, कित्याक? हें डेंजर झोनांत पडटा. म्हणटच तुजें कपेलाचें इनॉग्रेशन करूंक जाय जाल्यार कपेल मातशें लागीं हाड. फाटल्यान वचूंक जायना. फाटल्यान व्हडलो दोंगर आसलेलो. म्हणटच 5 मिटरांची सेटबॅक तुवें सोडूंक जाय. पादिकवार इनॉग्रेशन करूंक एकदम खुशाल आसलेलो, तयारी करतालो, निराशी जालो. हें कपेल इनॉग्रेशन जावचें ना म्हूण तो खोंतीभरीत जालो. ताणें बेगी आपले खामेटीक आपयलो. लोकांक सांगलें, पळय आमकां इनॉग्रेशन करूंक जाय. पूण म्युनिसिपॅलिटीचो नोटीस आयला, तें कपेल आमकां इनॉग्रेट करूंक मेळचें ना. 5 मिटर सेटबॅक सोडूंक जाय. तेन्ना भावार्थान ताणें आपल्या लोकांक सांगलें, मागात. आनी तोय बी धिमयेर पडून जेजू लागीं मागतालो, सायबा ह्या कपेलांत लोकांक बरे भाशेन मागणें करचें पासत हाचें इनॉग्रेशन करूंक म्हाका दी. 2 दिसां उपरांत एकलो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर आयलो. पादविकाराक मेळ्ळो आनी म्हणूंक लागलो, फादर म्हाका मातयेची गरज आसा. म्हाका तुमच्या दोंगराची माती जाय. तेन्ना 5 मिटर हांव ही माती खातुरतां. आनी ताणें तशें केलें. उपरांत म्युनिसिपॅलिटीचें परमिशन मेळ्ळें मेळून तांकां फायदोय जालो. इनॉग्रेशन जालें. मातयेचें दूड वाडून पादविकारा लागीं ताणें दिलें. भाव भयणांनो, हें कपेल इनॉग्रेट करूंक तांकां मेळ्ळें. कित्या पासत? भावार्थाच्या, पादविकाराच्या आनी लोकांच्या भावार्थाक लागून हें कपेल तांकां इनॉग्रेट करूंक मेळ्ळें. ह्या कपेलान जेजूक ती बुजूंक लागली. त्या पाद्रेन तर म्हणलेलें, आंग काडलेलें, भावार्थ सोडलेलो जाल्यार हें कपेल तयार जावचें नासलें. Jesus can make impossible into possible. आनी त्याच बरोबर बागेन पावल म्हणटालो, I can do all things in Christ who strengthens me. ताच्या बोडान म्हज्यान सगळें करूंक जाता. तोच पावल म्हणटालो, हांव धांवची आसा ती वाट हांव धांवलो, हांवें भावार्थ सांबाळ्ळो. भावा भयणांनो, भावार्था वरवीं 9 विजमितां मिलाग्री घडटात. ह्या खातीर आयच्या दिसा
7व्या दिसा ही तयारी आमी करतना सायब मांयचे परबेक सायब मांयच्या जिवितांत हेंच आमकां दिसून येता. लूक 1:45 तूं सुभागी देवान सांगलां तशें घडटलें. आनी तिणें म्हणलें होय बाबा भयणानो, आमचो भावार्थ कसलो, आमचो भावार्थ हालता तसलो जाल्यार थीर करुया. आमचो भावार्थ एके भाशेन आडकोडींनी फुटलेलो आसा तो सारको करुया. जेजूचेर विस्वास खोल खोल दवरुया. शुभ वर्तमानान ते कुड्डे बोब मारताले आनी म्हणटाले सायबा आमची काकूट कोर. जेजू तांच्या दोळ्यांक हात लायता आनी तांच्या भावार्थाक लावन ते बरे जाले म्हूण सांगता. आयच्या दिसा हेंच देणें आमकां मागुया. जेजू आमकां आपले घोवाय जावंक आपयता. कसले घोवाय? भावार्थाच्या जिविता उद्देशी. भेटवणेच्या वेळार गीत गावुया. C14 देणी आमची पेज 34. C14 पेज 34. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देव आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास करून आमी तुका बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सोर कळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसून सैमायेक आमी नमान करतना एका तड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या अंकवारपणाची बोडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. ताचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सुर्गानी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. तूं स्वर्गी तुका सोयचो, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. तूं स्वर्गी तुका सोयचो. बापा,
खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हेच कोशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे ही आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओहो तुमी सोमेस्कियात आनी खायात, ही मौची कूड तुमची पासोत समोर पुंची. तेच पोरींचे वण जातोच ताणें हे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवा हसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी ही सोमेस्कियात आनी आतले हे पियेयात, ही म्हज्या रोगताची ही काल्स नव्यान सासणी कराराचे हे रोगोत. पातकांचे हे बोगसणे मेळच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोवतोले हे म्हज्या उगडासा कोरा. वाडताचो गूड पोरगो उठुया. सुम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी हे खालशितले पियेता. तितलेच फावटी तूं वैभवाने सो आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळी यादनकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरचुडीत मुखामोड पडोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची मायज सांगाती, तिचो पोती बागेवन चुसे बागेवन धरून दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वज बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भावार्था उदेशी आमकां इनाम मेळटा. होच इनाम म्हाका आनी तुमकां फावो कर म्हूण मागून आनी भावार्था उदेशी जेजू गोवायकी दितेल्या म्हूण सांगून जेजून शिकयलेलें मागणें सगळीं आमच्या हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजू चलयताय सासणांच्या सासणान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू. दिसता दोवोनो दिसता तांबडो सोरो शिवतां जेजूची कूड ताचे जिवेर ओगो. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवन बघून आमकां जागोय जेजू. जेजू आमचो भावार्थ वाडय. आमच्या उण्या भावार्थाक आधार दी. तूं आमच्या काळजांत बिराड करूंक आयलाय देखून तुका आमी वाकाणटाव तुका दिन वाचताव आनी भावार्थानूच ह्या वेळार हें मागणें दुनिया तुका आमी उबारताव तें तूं स्विकार कर. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आसून सायबिमांची देख घेवन
आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें जिवीत भावार्थाचें जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमी म्हजे गवाय कशें जातलें हांव भावार्थाच्या जिविता उद्देशी वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवप. दुखी जाल्यार तूच कोण मेळटा. पापरोटल्यार माफी पावता. तुका लागून